क्या बस लाइफ के नाम पर गैप रोंगे क्या होता है फ्लैग ही छोड़ रहे तो आगे बोलो बस बस धन्वंतरे चंद्रमा बड़ी मार फोटो का अभी सर नहीं बाबू चलो जय श्री गुरुदेव का नहीं ज्या देवळाचो जीर्णोद्धार जाता कलस्थापना जाता पादुकांची स्थापना जाता आणि आम्ही सदांच म्हणतात की जसे गोयात फोंडे तालुका असा ती एक देवभूमी म्हणतात तसेच हो जो वाठार असा बेलाबाय उरले मेस्तावडो होय बी देवाचो कसो वाठार आणि आज ऋषी ब्राह्मणाचे जे मूळ स्थान आशिल्ले आज ताजो जीर्णोद्धार झाला आज आमकां हांगा एक तांणी चान्स दिलो की तुमी कलस्थापना करची म्हणून हांव सगळ्या कमिटी कडेन हांव म्हारा काळजांतल्यान आभारी आसा की येदे मोठे कार्य तांणी आमकां एक करपाक दिले म्हजो आनी म्हजो मित्र सत्यप्रकाश तिवारी आज दोगूय जाणांनी मेळून आमी हे कलस्थापना आनी पादुका स्थापना केल्या खूब उमेद जाता जेन्ना आमची देवळां आमी सदांच म्हणटा की देवळां आमची श्रद्धास्थान आनी जेन्ना असली श्रद्धास्थानान जिर्णोद्धार जाता परत एकदां बरे वाठारांत आमी हें जाता तेन्ना खूब उमेद दिसता एक पॉझिटीव्ह एनवायरमेंटान आज सगळ्या कडेन आज ह्या देवळाचे सगळे वांगडी आज काम करता वावर करता आनी बऱ्यांतले बरें सकयल आमी पयले दत्तपालाचें एक खर देवस्थान हांगा सकयल आसा आनी आज ऋषी ब्राह्मणाचें हांगा देवस्थान जाता हांव सगळ्या कमिटी मेंबर्सांक तांचो आभारी आसा की प्रत्येक वेळार कितें नाल्यार कितें गोश्टी जाल्यो जाल्यार आमकां खंय तरी सहभागी जावपाचो ते आमकां संद दितात आनी आमकांय बी खूब उमेद जाता जेन्ना आमची देवळां परत एकदां नवी जातात नाल्यार जिर्णोद्धार जाता तांचो इतलेंच म्हाका मागता की हांगा सगळो वाठार असोच प्रफुल्लमय आसचो आनंदमय आसचो आनी हांगा सगळ्यांचो भरभराट जावचो हे देवळाचे
जुने म्हणतात ते आता माझ्या तरी माहितीप्रमाणे हे 100 वर्षा पहिलीच्यान असा कारण ज्यांना आम्ही ज्यांना नवी पिढी भुरगी आम्ही असल्या त्यांना आम्ही त्यांना आखले त्यांना असं फक्त एक फाचरही घालवलं खडप म्हणतात आमच्या कारण त्याचे ते ऋषीचे स्थान म्हणतात थंय दिवो मिळ जाणटे आमचे सगळेजण थंय लायताले थंयच केळी दवरप दिवलप असे सगळे हे विधी जे देवाचे भावार्थ आसले थंय जाताले सारखं ऋषी हे नाव पडपाक कारण म्हणजे कितें थंय जे हांगा सगळे जंगल आसलेले सगळें बेलाची बी जशी झाडां बिडां आसलेली सकयल सायडी एक जे घर आसले तेजे फाटले दार जे आसले तेतूंतल्यान ती एकटी कोण तरी तेंची घरांतली बायल एकटी आयली आनी तिणें म्हटलें की फाटल्यान कोण तरी तिका एक दिसलो साधू कसो तेंकां दिसलो कोण तरी तिच्या तोंडांतल्यान नांव येयलें ऋषी म्हणून म्हणटकच तिणी घरांत गेली आनी भितर गेली आनी आपल्या घोवाक सांगपाक फाटल्यान कोण तरी झाडांनी थंय ऋषी उबो रावलो हेजो भिक्षेक म्हणून तो पळोवपाक आयलो जाल्यार थंय कोण ना अदृश्य जाल्लेले आसा अशी ही तेजी स्टोरी तेज्या तेन्नाच्यान मागीर तिच्या तोंडांतल्यान जे ऋषी येयलो तेणी मागीर सगळ्या लोकांक सांगलें बाजू बाजू सगळ्यांक मागीर त्या लोकांनी सगळ्यांक कितें तरी हांगा हें आसा देवाचें कितें तरी श्रद्धास्थान हांगा आसा म्हूण सगळ्यांनी मागीर ऋषीस्थानूच म्हूण तेजें एक तेका नांव दिलें तेन्नाच्यान मागीर आमी हें अजुनूय ऋषीस्थानूच म्हूण आसा ऋषी ब्राह्मण म्हूण आसा त्या नंतर मागीर आमकां कितें अशें बश्टेकार जालो कितें जालें जाल्यार तो सरपाच्या हितून येतालो भोंवतालो दाखयता हें खूब जाणांनी पळयलें म्हाजे हांवें सुद्दां एक फावटी पळयलो सारको कंप्लेट आपल्या सारको दाखयता सारकें मागीर आमकां कळटा आमचे कडेन कितें तरी चूक जालें म्हण सारकें अशें हें जागृत देवस्थान हें सारकें कळ्ळें सारकें आमी हें तेज्या नंतर आमी तें खडप आसलें ती एक घुमटी कशी आसली धाकटी हांगा जे रामचंद जो शेल्लेकर म्हणा तेंच्यांनी आपल्या ताकदी प्रमाणे एक घुमटी बांदलेली तेज्या नंतर आमी जेन्ना आयले तेन्ना आमी मागीर देवा लोकां कडेन पयशे थोडे इल्ले एकठांय केले आनी एक शेट कशी केली पत्र्याची घालून ती 1993 आमी बांदली ती आयज आमी ह्या वर्सा आमी ती 2022 आमी ती डेमोलीश करून आयज तेका स्लॅब केलो आयज जिर्णोद्धार असो केलो आमी हो सुंदर अशें भव्य अशें एक जागो आनी अशें एक्शन करून अशें केलें आनी हें आयज तेजी पादुका स्थापना कारण थंय आमकां जांबावले जेन्ना आमी प्रसादाक गेले तेन्ना आमकां थंय अशें सांगलें की ते हांगा मुर्ती हांगा स्थापना करूंक तुमकां जायना देवाचो प्रसाद जायना म्हणजे कितें आमी म्हटलें करचें म्हणजे तेन्ना हांवें आमी प्रश्न तेन्ना मागीर सांगलें की पादुका तुमी थंय स्थापना करा म्हणजे हें आदिस्थान अशें हें तेज्या नंतर आमी देवूळ वाड्यार एक देवूळ आसचें म्हणून आमी सकयल तेज्या नंतर आमी सकयल तें दत्ताचें देवूळ जें आसा दत्तवाडे संस्थानाचें तें देवूळ आमी नंतर आमी बांदलेलें आनी हें आयज हेजो प्रतिश्ठापना ही जाता पुनर्प्रतिष्ठापना आनी खरेंच आयज खूब आनंद जाता की वाड्यार अशें एक ल्हानशा जाग्यार अडचणीच्या जाग्यार सुद्दां हें अशें देवूळ जाता सारकें आनी बरें जाता सारकें लोकांचो वाड्यावेल्या लोकांच्या हांगा एक म्हणजे हिंदू आसा हांगा 95% तरी 98% म्हटल्यार सुद्दां जाता हिंदू हांगा वाड्यार आनी सगळे जाण एक जाता कसले कार्य हांगा जेन्ना ओरुल्यान जाणा वाड्यार जाणा जाता तें सगळें एक जाता आनी एक जाण हें कार्य करतना एका बरें रूप येता आनी बरें दिसता थँक्यू